Welcome back to Incoa News. Rajan Kurgaonkar criticized MLA Praveen Alekar for opening his office in New Panne municipal building without mentioning the municipal chairperson and demanding proof of official permission, calling Alekar's move a failure. पेडणे म्युनिसिपालिटीचे इनॉग्रेशन 11 तारखेक येता त्या सोमारा जाता म्हणून खरें म्हणजे ही आनंदाची गोष्ट आसा म्युनिसिपालिटी एरियासाठी खरी बरी खबर आसा पण त्याच्या वांगडा आणि त्यांचे इनॉग्रेशन श्री विश्वजीत प्रताप सिंग राणे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर हेल्थ अँड अर्बन डेव्हलपमेंट फॉरेस्ट अँड TCP बरयला पण त्याच्या सकयल एक बरयलेले आसा व्हेरी महत्वाचे म्हणजे श्री प्रवीण आर्लेकर यांच्या ऑफिसाचे ग्रँड इनॉग्रेशन जाता म्हणून म्हाका एक प्रश्न पडला ज्या ऑफिसाचे अजून इनॉग्रेशनच जावंक ना म्युनिसिपालिटी ही पहिली बिल्डिंग म्हणजे ही गव्हर्मेंट एक कितें तरी गव्हर्मेंट रिलेटेड आसा खंय ऑक्शन न जाता कसलेच ऑफिस शॉपाचे डायरेक्टली ह्या आमदाराक कशें कितें दिले गेले हे कितें चल्लां आनी हे कशें जावं शकता हो प्रश्नचिन्ह आसा ह्याच्या संदर्भात आमी RTI सुद्दां मागलेले आसा कितें आसा केन्ना टेंडरींग आसतलें कशें कितें तें आमकां काय अजून येवंक ना पण हे एकदम चुकीची गोष्ट आसा हे हांव नजरेक हाडून दिता म्हणजे स्पेशली आज पत्रकार बांधवाच्या तर्फे सगळ्या सरकाराच्या नजरेक हाडून दिता जे कितें तेंच्यांनी बरयलां कितें तर श्री प्रवीण आर्लेकर हॉनरेबल MLA ऑफ पेर्नेम कॉन्स्टिट्युएन्सी अँड चेअरमॅन ऑफ GSRDC along with PMC chairman, vice chairman, councillors, sarpanchas, deputy sarpanch, panch members of all village panchayat, BJP mandal and BJP morcha, booth कार्यकर्ता and others. वैशिष्ट्य म्हणजे हे इतले बरयता असताना जेन्ना म्युनिसिपालिटीचे इनॉग्रेशन जाता तेन्ना खरें म्हणजे चेअरपर्सनाचे नाव आसूंक जाय आसलेलें हयसर पंचायतीक बी इन्विटेशन दिता आय कॅन अंडरस्टँड इनॉग्रेशन ग्रँड बरयतात म्युनिसिपालिटीची बिल्डींग जेचे खरो अधिकार आसा कावन्सिलराचो कारण ते कावन्सिलरांनी ती म्युनिसिपालिटी तयार केले तेंचे कोणाचेच नाव ना आनी फक्त ग्रँड ओपनिंग ऑफ द प्रवीण आर्लेकराचे MLAचे ऑफिस म्हणजे हे कितें चल्लां हे खत्री चुकीचें चल्लां आनी हेचेर खरें म्हणजे CMान लक्ष घालपाची गरज आसा एज अ पालकमंत्री ह्या नात्यान कित्याक असले जर गोश्टी घडत जाल्यार आनी उरलें कितें ज्या ऑफिसाचे इनॉग्रेशन जावच्या पयलीं डायरेक्टली अलॉटमेंट जाता हे बरोबर आसा की म्हाका इतलेंय खबर आहा फाटल्या दिसांनी जीत आमचे जे मांद्र्याचे आमदार आसा तेंच्यांनी एका अशेंच गव्हर्मेंट ऑफिसासाठी खंय तरी आपलें ऑफिस दिवचें म्हणून मागलें तेन्ना सुद्दां गव्हर्मेंट ऑफिसान ताका परमिशन दिवंक ना तर ह्या ऑफिसान ताका परमिशन कशें दिलें गेलें ह्यो चीफ ऑफिसर जो आसा ह्यो कितें काम करता म्हाका वाटता हयसर कितें तरी गडबडी घोटाळे आसा तेचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा आनी हे जे इनॉग्रेशन नक्कीच म्युनिसिपालिटीचें जावचें पण प्रवीण आर्लेकराच्या ऑफिसाचें इनॉग्रेशन जावचें न्ही आनी ताचेर इमिजिएटली एक्शन घेवन इन्क्वायरी काडून कशें कितें अलॉट जालें तें आमच्या सगळ्यांच्या पेडणेकारांच्या नजरेक हाडून दिवपाची खूब गरज आसा आता समजा जर 11 तारखेक जालें मागीर तुमचे कितें स्टेप आसतले आमी नक्कीच ह्यो विशय फुडें व्हरपाचे आसात आमी हे CMाच्या नजरेक हाडून दितले सगळ्यांच्या नजरेक हाडटले किचो अधिकार खिच्या पर्सनल मनशाचो जावं शकना की ती आपण जाय तशें करूं शकता हयसर राज दरबार भरूंक ना म्युनिसिपालिटी हे एक म्युनिसिपालिटीच्या कावन्सिलरांसाठी आसता डेफिनेटली ताका जर खरें आपलें ऑफिस उगडपाची इच्छा आसली तेणी इंडिपेंडंटली बांदून केन्नाय इनॉग्रेशन करूं शकता आसलो गव्हर्मेंट हेचेर कसो कितें तशें जाल्यार सगळ्यात जितले आमचे हे आसात सगळे स्पेशली 40 आमदार जे आसात सगळ्या हितून म्युनिसिपालिटीनी किंवा पंचायतीनी तेंचे ऑफिस आसतले असले खंय अशें ऑफिस आहा दाखयात तुमी आख्ख्या गोंयान तुमी आनी एक म्हणटा की हांव सांगूं शकना जेन्ना तेणी बरयलें त्या हिशोबान ताका खबर आसा काय ना हे इतली डिफेक्टीव आसा इन्विटेशन कार्ड ज्या म्युनिसिपालिटीची इनॉग्रेशनाक जंय कावन्सिलरची म्हणजे चेअरपर्सन किंवा तेंची नांवां आसूंक जाय थंय स्वताचें नांव घालप आनी हॉनरेबल मिनिस्टराचें घालप खंय तरी डाउटफूल तयार जाल्लो आसा म्हणजे हे हांव सदांच म्हणटा आनी आमचो अडाणी आमदार हे एग्जाम्पल लायव्ह आसा करा कोणाक विचारा खंयच्या ऑफिसाचें इनॉग्रेशन आसा त्या मनशाक म्हणजे म्युनिसिपालिटी कावन्सिलरांक म्हत्व दिणं खूब गरजेचो आसा चेअरपर्सनाक तेंचे कोण आसा तांकां सगळ्यात म्हत्वाचें आसा हेचेर आमी खंय तरी एक्शन घेतलो आनी जाता तितले बेगीन ह्यो जर कितें कोणी केला तर स्पेशली जो चीफ ऑफिसर आहा ह्यो रिस्पॉन्सिबल ठरतलो कारण तेची जबाबदारी आसतली आनी आमी तेचेर एक्शन घेवपाक सरकारा तर्फे लायतलो आसा जाल्यार आमकां दाखोवचें न्ही वी वील चॅलेंज इट आमी चॅलेंज करतले ते MLA ऑफिस ह्या बिल्डिंगेत
कशें काय ओपन करूंक सोदता कित्याक आयज तेचे ते टेंडर जावंक ना जी सुड्याच्या अंडर ती बिल्डींग आहा त्या जी सुड्याच्या अंडर तेचे कांयच ना हाका पण त्यांनी त्या खंयच्या ह्याच्या त्याच्या खातीर आल्लेकारां मिनिस्टरान MLA त्या दिसा तें किंवा तेतूर ऑफिस ओपन करूंक जायना तेणी त्या भायर इतकीच चेअरपर्सन आज चेअरपर्सनाक रायट आहा पण चेअरपर्सनाचा ह्या जायरातीचें नांव ना आहा आनी तेचो मेन म्युन्सिपाल्टीचो किंवा गव्हर्मेंटाचो लोगोय ना आहा आनी ही जायरात छापली ती खंयच्या ह्याच्या छापली आनी हेचो कांयच ना म्हणून तेका खातीर मी MLA निश्चेद करता.